देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आता आंब्याचे सीजन मुगदोनेच्या पहिले गोंट आंब्याचे या गोंटांचे या खाट आंब्याची उपकारी कशी करची ती पळया. हांवें हांगा 20 गोंट आंबे काण गेल्यात. हाका गोंटा म्हणटात या खाट आंबे म्हणटात. हे आतां किमसून ताची साल काडया. साल काण जाल्या उपरांत ती साल उदकांत बरी कन्न मुड्डोन ताचें उदक आमकां घालूंक आसा. आतां साल काडटाना कितले सुबीत आसात पळया. तांबडे तांबडे जाल्यात. अशें काडा सगळ्या आंब्याची साल काडन मागीर ह्यो साली उदकांत तुमी बऱ्यो चिड्डोन ताचें उदक ताका घाली जाय. आंबे सोलून जाले. ताचो कलर एक पळया कितलो सुबीत ऑरेंज ऑरेंज कलर आसा. आनी ताच्यो आतां साली ताका इल्लेशें उदक घालन तिके मुड्डोन ताचें उदक आमी घालया. एक 2 पुटी मुड्डोन घाल्यार जालें. तिके हातूंत कितलें मांस तें पुरो आसता तें पुरो काडिचें. अशें करून काडा तें उदका ओट्टू येता. हाका आनी एक कप उदक घालनी आमी बरें करून मुड्डया. हाका 5 मिरसांगो अश्यो लांबायेक कातरून तुमी घाला आनी शिजोवंक दवरा. आंबे उकडलेंत ताका मीठ आनी गोड घालचें आनी जाय जाल्यार कडी दाट करूंक जाय जाल्यार आमी ताका मैदाचें पीठ या कॉर्नफ्लावर इल्लेशा उदकांत घालन तें आमी ताका घालचें. घाली जस्ट म्हणून ना तुमकां दाट करूंक जाय जाल्यार मात्र आनी मागीर एक पोण्ण घालचें. आतां हातूंत पळयल्यार हांवें 20 आंबे काण गेल्यात. ताच्यो साली बऱ्यो करून 2 उदकान धुवन हांवें तें उदक घालां. ताका 5 तरणी मिरसांगो हांवें घाल्यात. हें आतां उजार दवरून बरो एक कोतकोतो काडया. ताचे उपरांत कडी दाट करूंक जाय जाल्यार मैदा काण घेवन इल्लेशें एक 2 टेबल स्पुना मैदा ताका एक 2 टेबल स्पुना उदक घालून बरें करून किरोवन ताका घालचें. गरज म्हणून ना, गरज आसल्यार मात्र मैदा ना जाल्यार कॉर्नफ्लावर तुमी घालयेत. आतां एक बरो कोतकोतो येता. ताका मीठ घालया. रुचीक जाय तितलें मीठ आनी एक 2 टेबल स्पून हांवें गोडाचो पिठो काण गेला तोय घालचो. तिक्केशें साळचें. मीठ आनी गोड पावुल्लेंत एक कोतकोतो आयिल्लेंत ताका आमी 2 टेबल स्पुना मैदाक 3 टेबल स्पून उदक घालन बरें करून किरोवन ताका घालया. कडी तिक्केशें दाट जाता. हातूंत थोडे पटी लम्स आसतात त्या देखून हांवें तिके गाळून घालचें आनी तिके साळात इंद. इल्लेशा वेळान पळयशात जाल्यार कडी तिक्केशें दाट जावंक सुरू जाता आनी ताका एक पोण्ण घालया. आमी एक ल्हान कोतकोतो येवंक सोडया. आतां कोतकोतो आयलो बुyn दवरया आनी एक पोण्ण घालया. एक आयदान उन करन ताका एक 2 टेबल स्पुना नारळेल तेल घालचें. तेल उन जाल्लेंत अर्दें टीस्पून सासांव घालया. सासांव फुटोन आयले म्हणटना आमी ताका झाडावन दवरल्यो एक 7-8 लसणीच्यो बोयो घालच्यो. लसूण भाजून आयली म्हणटना
ताका इल्लोसो हिंगाचो पिठो एक अर्दें टीस्पून घाला पुरमोळाक बारीक बरें जाता आनी 2 मिरसांगो ह्यो सुक्यो मिरसांगो मोडून घाला सगळ्यो घालयत पूण मोडून घाल्यार ताची रूच वेगळी आतां अखेरीक एक 2 या 3 ताळयो बेवाच्यो ताका घालच्यो आमचें पोण्ण रेडी आसा आतां वतया पोण्ण आंब्याची उपकारी रेडी जाली ही एक पुटी तुम्ही करून पळया बारीक रूच जाता आमच्या काजारांक गेल्ल्या वेळार वेजिटेरियन काउंटरांत असलें नुस्तें तुमकां मेळचें तुम्ही या गोंठांची उपकारी अशी करून पळया बारीक रूच जाता आनी उकड्याच्या शिता ओटू जेवंक मागीर रूच ही रेसिपी तुमकां लायक जाली तर तुमच्या कुटुंबादारां कडेन इश्टामंत्रा कडेन तुम्ही शेअर करा तुमकां लायक जाली तर सबस्क्राईब करून मात्र एक विसरा नाकात आनी एका सांप्रदायिक व्हिडिओंत आमी मेळया तो वळनुसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं टेक केअर बाय बाय